नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. मडकई कटमगाळचे लोक उदकाक पादिशेर. 1.5 म्हयनो जालो पडल्यात सुक्यार. रानांतल्यान हाडटात उदक. गोंयच्या उदका खात्याचो कारभार उक्ताडार. स्मार्ट मीटर घातले म्हणून जावचें ना गोंय स्मार्ट. सद्याक मीटर वापरतल्यांचो अणभव घेत मतीत. तो मेरेन बंद दवरात हो प्रोजेक्ट, मागले एक्टिविस्टांनी. मेरशे दिसा उजवडा चल्ला लँड फिलिंग. मॅनग्रोव्ज मारून केल्यात मातये भरवण. लँड फिलिंगा विरोधात आवाज काढपी काशीनाथ शेटयेक मारपाचो यत्न. शेटये म्हणटा लँड फ्रॉडाची कोर्टान घेवची दखल. आणि आता खबरो विस्तारान. मडकय बांदोडा वाठारात कटमगळ दादा देवस्थानाच्या 200 मीटर अंतराचेर गवळी वाड्या वयले लोक उदकाक पादिशेर जाल्यात. गवळी वाड्यार 7 फॅमिली रावतात. 1.5 म्हयनो सगळी फॅमिली सुक्यार पडल्या. हालींच देविय राणेन पणजे पत्रकारांक जाप दितना सांगले, मोदी सरकारा उपरांतच गांवांत नळांतल्यान उदक पावलें. पूण त्याच गोंयांत जेन्ना उदकावेळी गोरवां पाडकां मरपाक लागल्यात, ही गजाल नक्कीच अभिमान करपा सारकी न्हू. 3-4 किलोमीटर पयस रानांत वचून उदक हाडचें पडटा. दुसरे तिसरे कडले न्हू, गोंयचें हें वास्तव. केन्नाच्यान उदक ना तुमकां हांगासर? आमकां आतां उदक ना म्हयनो जालो. उदक येत ना? केन्ना इतलेशें मेळटा, नाल्यार ना आमी त्यो टँकरी हाडटा आमी. आनी हांगा नळाक अजिबात येना उदक? एकूच ना. येत ना? ना. मागीर टँकर येना जाल्यार मागीर कितें करता तुमी हांगासर? खंय खंय शेते जंगलांनी तसोन हाडटा इतले रांदपाक. रांदपा पुरते? गोरवां आमची तिबळ मेलीच सामकी ताणी. आं. उदकूच नासता आमकां. उदकाचें. बरें, तुमी कोणाक तरी सांगलें जावं पंचायतीक कळयलें तुमी? सांगता आमी, पंचायतकार होत न्हू आमचो. आं. ते कांय जायना तरी आसतना अरेंजमेंट तो उदकाचें? सांगता टँकरी सांगून टँकर फालो तेजेर बेजार. तो टँकरी धाडून आं. अशें करून गोरवां आसा तुमच्या हांगा? गोरवां आसा? होय, म्हशी आसा, गायो आसा, पाडकां आसा धाकटी ती सुद्दां मेली आमची ताणेन. उदक ना म्हणून पिवपाक. आनी खंय लागीं हांगा सोर्स ना उदकाचो? आनी खंय ना? उदकाचो ना. येयली जाल्यार सकयल आमी महालक्ष्मी. महालक्ष्मी म्हणजे कितले पयस आहा ते अंदाज? महालक्ष्मी पयस आसा न्ही. 3-4 किलोमीटर आहा. 3 किलोमीटर आहा. 2 वरां लागता आमकां चलोन वचपाक. इतल्या पयसच्यान उदक हाडचें पडटा. बरें, तुमच्या मंत्र्याक मेळ्ळी तुमी वचोन? MLAक मेळ्ळी? मजगती विकसीत गोवाचें हें वास्तव सुदीन ढवळीकाराच्या कानार घातले. त्यावेळार तेणें तात्पुरत्या उदकाची तजवीज केली. कांय जाणांक टांक्योय दिल्यो. पळयात विकसीत गोंयांत उदकाक पादिशेर गोंयकारांचे हाल. आणि मिती मातशें थंय वता आयल्यात तुमी 5 मिनटां लागतले. कितली शेणां आसा ती पळय. हातीरूच सांगतो कितली चुली प्रमाणे सांगतो हांव तुका. कितली 1 2 3 4 5 6 7 ऐका 7 टांक्यो तांकां 1000 आणि 7 टांक्यो तांकां 500 लिटराची. 500 लिटराची टाकी जी आसा ती गोरवां खंय आसा आनी शेळ्यो खंय आसा थंय बसय. आणि 7 टाकयो 7 घरांनी दी. आणि ज्याचे कडेन गोरवां आनी शेळी आसा तांकां एक टाकी एक्स्ट्रा दी टाकी इतल्या हायटी दवरता तातूंतल्यान ती आणि सगळे हातून एक टँकर विकली 2 टँकर पयसयले बरोबर तांकां त्या दिसाच्यान तुमी हे दिवपाचे. रामचंद्र ना कडेन देवले काय स्मार्ट मीटर घालतले म्हणून गोंय स्मार्ट जावपाक शकना. हाच्या आदी ढवळीकारान गाडयांनी मीटर बसयल्ले. त्यांच्यांनी मानो आडव्यो उडयल्यात.
स्मार्ट मिटर कशे बरे ते ढवळीकरान दर एक तालुक्यान येवन पटोवन दिवचे एक्टिविस्टांनी आवाहन केलां. गोंयच्या कांय एक्टिविस्टांनी पणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या विद्युत भवनात वचून चीफ ऑफिसराक स्मार्ट मिटर मान्य नाशिल्ल्याचे निवेदन भेटयलें. त्या उपरांत ते मिडिया कडेन उलयले. धुळेरात स्मार्ट मिटर बसयल्या उपरांत 4 पटीन चड बिलां येवपाक लागल्यात हे कडेन संजय बर्डेन लक्ष वेधलें. वर्सभर लोकांक स्मार्ट मिटरांचो अणभव घेवनी फायद्याचे आसात अशें दिसलें जाल्यारच ढवळीकरान फुडले मिटर बसोवचे. तो मेरेन काम बंद दवरात, बर्डेन मागला. आमी चीफ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बाब स्टिफन हांकां मेवळे आनी ताका आमी कितें सांगलें, स्मार्ट मिटर जे तुमी आयज जे एक डिसिजन जे घेतलेलें आहा आनी आमचो सुदीन ढवळीकर बाब जो सांगता की आपूण स्मार्ट मिटर 1 लाख बसयल्या म्हणून. म्हापशा अशें आमकां लोकांनी सांगलें की धुळेरान कितले तरी 4 पटींनी बील येता म्हणून. पण ताका आमी कितें सांगलें, म्हापशांतले लोक अशें सांगता, अख्खे गोंयांतले लोक सांगता न्हू 4 पटींनी बील येता म्हणून. ताका हांवें वेरियस क्वेश्चन केले आनी तेणी कितें सांगलें की स्मार्ट मिटर जे आसा ते खरोखरच बेटर आसा म्हणून तुमकां सगळे भितर कळटलें म्हणून. हांवें म्हटलें आतां जे कोणाक बसयल्यात मिटर सद्या 1 लाख मिटर बसयल्या म्हणटा तेंचे आमी एक वर्स पळोवया कशें कितें तें तांकां बिलींग कशी येता आनी जे फुडें जे बसोवपाचें सद्या स्टॉप करा म्हूण सांगलें. पण तेणी कितें सांगलें आमकां की आपूण हे स्टॉप करूं शकना की गव्हर्मेंटान डिसिजन अशें घेतलें की स्मार्ट मिटर बसोवपाचें. आमकां सांगलें आमी ताका सांगलें स्मार्ट मिटर नाका. आतां आमी गव्हर्मेंटाक विचारून करता तुमचे तर्फे की जो गव्हर्मेंट सद्या 2022 जे मॅनिफेस्टोन गव्हर्मेंट ऑफ गोवान BJPन सांगलेलें की आमचो सरकार तुमी परत निवडून दिया, जे मॅनिफेस्टोचेर हेंच्यांनी बरयल्लें 3 गॅस सिलिंडर फुकट दिता म्हूण सांगलेलें. 3 गॅस सिलिंडर थंय उरले. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान दुसरें जे आयज जे चालू केल्लेले आसा जे मॅनिफेस्टोन जेन्ना नासले, हे समर फेस्टिवल नासले आनी खंयची फेस्टिवलां नासली, ते मॅनिफेस्टोन नासली. जे टॅक्स पेयराचे पयशे आसून आतां तो स्मार्ट मिटर बसयल्या उपरांत ताका लायट कितली कंज्यूम जातली हें कळटलें हांकां अशें तो सांगता. जे सरकाराक जो कितलो फायदो जो येता हे आयज 8 दिसांनी कोट्यांनी पयशे मोडटा. ताका लागून सरकाराक जर स्मार्ट मिटरून जर लायटीसून जर फायदो जर जाता अशें तांकां जर दिसता आनी जो येणावळ जी सरकाराक जी येता हे 8 दिसांनी कित्याक लागून मोडटा ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक विचारता. तिसरी गोश्ट सरकाराक हांव विचारता की जे सरकारान हांगा गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जे डिसिजन स्मार्ट मिटराचे घेतलेले आसा हे गोंयकारांक खंयचेच पसंद ना. पयलीं गोंयच्या लोकांक हेंच्यांनी प्रत्येक तालुका वायज आतां बार्देस तालुका म्हणटकूच हांव म्हापशांत रावता, म्हापशांत येवन तेणी सांगपाचें बाबा स्मार्ट मिटर हो कसो हो आमकां गोंयच्या लोकांक जर बरो दिसता आनी आमकां जर बरो जर दिसता आमी गोंयांचे लोक तांकां 100% सपोर्ट करतले आनी गोंयच्या लोकांक जर हे लोक स्मार्ट मिटराचें बील 4 पटीन जर येता जाल्यार आमकां हो मिटर नाका हेका म्हणून आनी स्पश्टपणे सांगलेलें आसा. अशें आमी ताका मॅनिफेस्टोन अशें म्हटलेलें आसा. हेतून सॉरी आमच्या आत्तां तांकां मेमोरंडम दिल्लो आहा तितून अशें म्हटलेलें आहा स्मार्ट मिटर बेनिफीट जर आमकां नाका जायना जाल्यार आमकां तो नाका. आनी तुमी डिसिजन घेवन आहा. सुदीन ढवळीकर फाटल्या दिसांनी तो RTO मिनिस्टर आसतना तेणी गाडी गांव अशेंच मिटर बसयल्ले आनी ते मिटर पळोवंक गेले जाल्यार गाडयांची आमची वाट लागलेली आसा. ते मिटर अशें आडवे पडलेले आसा. सुदीन ढवळीकर जिबली कशी वांकडी जिगडी पडटा तसो मिटर हेंचो वांकडो पडलेलो आसा. आनी आतां हे म्हणटा स्मार्ट मिटर बसया. आनी स्मार्ट मिटर बसयता आसतना तुमी आयज स्मार्ट कितें करात, जी स्कुलां आमची गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची आहा तेंची एअर कंडिशन तेंची करात मरे. स्मार्ट एज्युकेशन करा, स्मार्ट हेल्थ करा आनी स्वता तुमकां स्वताहून मिनिस्टर BJPचे जे आसा न्हू तुमकां स्वताहून एक मिटर बसयात गाडयांक तुमच्या. आतां फॉर एग्जाम्पल सुदीन ढवळीकराची गाडी दिसा कितली चलता ताका मिटर बसयात तुमी, तेजी गाडयोच मिटर बसयात. लोकांचे पयसो मोडटात तुमी कितलो टॅक्स पेयरांचो ताका तुमी मिटर बसयात. मिटर बसयल्या उपरांत स्मार्ट मिटर स्मार्ट गोवा जावंक शकना. मेर्शे वाठारांत लँड फिलिंग चल्लां. थंयचे मँग्रोव्ज मारून मातयेक पोंदां पुरल्यात. हे बेकायदेशीर लँड फिलिंगा विरोधात एक्टिविस्ट काशीनाथ शेट्टीन कोर्टात केस घाल्या. शुक्रारा शेट्टीचेर हल्लोय जालो. काशीनाथ शेट्टीन मेर्शेच्या ह्या प्रकाराक लँड फ्रॉड अशें म्हटलां. हांगा बर्ता आनी मॅनग्रोव बिनग्रोव मारले सगळे आनी हांगा सगळे कशें बुजून दवरले सगळें बांदलें. कोणी बोलला हे आता तो योगेश ती गाडी आनी ताची बायल तो खंय सरलो तो सांताक्रूजचो खंय तो रुदोल्फाचें नांव सांगून म्हाका धमकयतालो आनी म्हाका फातर घेवन पयलो कोयतो घेवन आयलो. मागीर फातर घेवन म्हाका मारपा लागलो म्हणजे मारतलो म्हणून.
अशें मूठ फाटल्यान मारपा लागलो आनी कॉलराक धरलो म्हज्या आनी ही आज ऑर्डर पास जाल्या कोर्टांतल्यान तो दॅट एरिया बिलोंग्स टू द गव्हर्मेंट ती एक्विजिशन हे ताणें सगळें भरून हांगा तो मॅनग्रोव्ज मारून हांगा व्हडलें कितें करपाक सोदता प्रोजेक्ट. वीज खात्याचो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आशिल्लो एक्टिव्हिस्ट काशीनाथ शेटयेचेर मेर्शे शुक्रारा हल्लो जालो. मेर्शी वाठारांत मोठ्या प्रमाणात मॅनग्रोव्ज मारल्यात. अशे तरेन मॅनग्रोव्ज मारूं नजो हे प्रकरण घेवन शेटये कोर्टात गेला. पूण कंप्लेन केल्ल्याची तिडकीन योगेश तिगाडेन आपणाचेर ते सुवातेर येवन हल्लो केलो अशी काशीनाथ शेटयेन कागाळ केल्या. आयकात काशीनाथ शेटयेक. म्हाका कोणाचो डॉमिनिकाचो कॉल आयलो की थंय कोण तरी प्रेसवालो येता आनी दाखय म्हणून जागा. सो हांव तो जागा दाखोवपाक आयलो. सो तो आयलो थंय आनी म्हाका हे कॉलराक बीन धरपा लागलो. तूं हांगा कित्याक आयला ते दॅट एरिया बिलोंग्स टू गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. ही एरिया ताजी पूण ती एरिया आनी हे सगळें भरला ते हायकोर्टान आज ऑर्डर ओपन केल्या की ताजेर कंटेम घेवप आनी हे बीन करप आनी हे. सो आय विल प्रोड्यूस दॅट ऑर्डर. हांवें तेजे ते सगळे फोटोग्राफ हांवें सगळे फूल एरियाचे घातलेले ते PIL 39 ऑफ 2018. सो ही ट्राय टू अटॅक मी. हांगा ताणें सगळें पळय भरून कशें केलां आनी सगळें तो मारून हे डेली हे पळय कशें डेली मॅनग्रोव्ज अश्यो मारून कापून उडयता तो. आनी थंय मॅनग्रोव्ज हांगासरले सगळे डॅमॉलिश करून ताणें सकयल घातला आनी माती घातली. लागला बीन आमकां दिसता तुमकां म्हाजे ताणें कॉलराक बीन असो धरलो आनी फाटल्यान मूठ मारले हांगा 2-4 आनी फातर घेवन मारपा आयलो आनी कोयतो घेवन आयलो पयलो. दीस वॉज डन. आनी तेजे हितून कोण तरी बायलूय आसा एक मेस्ता काय कोण. पूण ही प्रॉपर्टी तिजी न्हू तरी तो प्रॉपर्टी ताज्या नांवार ती म्हाका दिसता खबर ना सारकी पूण ताजे हांवें ते प्रोड्यूस केले डॉक्युमेंट. ताजे कोणाचे तरी कुडणेकाराची प्रॉपर्टी ताका कशी आयल्या ती म्हाका खबर ना. दॅट वी आर इन्वेस्टिगेटींग नाव. ही कम्युनिदाद ही कशी सॉल्ट पॅन्स कॅन आतां हे सॉल्ट पॅन्स ऑल्सो वी वील टेक इट टू गव्हर्मेंट बिकॉज दीस इज अ सॉल्ट पॅन वॉट ही हॅज ट्राय. हे सगळें भरला ताणें सॉल्ट पॅन तो दाखयला हांवें हायकोर्टाक दाखयला. सो एक लँड फ्रॉडूय आसूं शकता ही. हे लँड फ्रॉडूय आसा ते सगळें म्हणून तो बेजार जाला तूं कित्याक हें करता काय म्हणपा लागलो. हे सगळें फूल हेजे आयला. मुर्डा ही पिकॅन मुरांबीक दी पिकॅन मागीर मुरांबीक दी ग्रान आनी रेनोवाडी हे 4 हेंचेर अशें करता म्हणून आमी घातलेले. आतां पळय ह्यो गाडयो बसी बिसी ताणें खंय दवरल्या पळय. दीस इज सॉल्ट पॅन. ही सॉल्ट पॅनार आहा म्हण ताजो तो सगळें आतां ताणें 20,000 काय कोणाक भाड्याक दिला पयशे. ओके आतां तुमचेर अटॅक केला पळय तुमी पुलीस कंप्लेन बीन कितें करतले? हांवें 1112 मारलें. आतां हांव पुलिशेन वचून कंप्लेन करतलो अशें मारलां आनी हें केलां. फॉरेस्ट मंत्री सांगता की हे मॅंग्रोव्ज राखपाक आतां पळय मरे हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या मरे. हे कितें हायकोर्टान ऑर्डर वयल्यान लोक मारूंक येता मागीर. सो गव्हर्मेंट सिरियस ना हेजे गजाली. आतां हांव कितें जाणा आनी तुवें प्रोटेक्शनूय आमकां दिना तो पळय मरे. आतां ना आतां हांगा मुद्दो जाता तो म्हणजे एक सेफ्टी हेजो इश्यू की एक मनशाची सेफ्टी खंय उरली काय म्हणून. हायकोर्टान वचून तूं मारपाक येता. हांव हायकोर्टान आज ऑर्डर रिलीज जाले तेन्ना मारपाक येता. इमॅजीन कितले पावर जाता. ते सुद्दां तो सांताक्रूजचो मनीस. सगळ्या डॉक्युमेंट रुदोल्फाचो मनीस म्हटला कितें म्हटला एक्झॅक्टली तेणे? रुदोल्फाचें कितें नांव घेतला खंय नांव घेतला? आपूण सांताक्रूजचो रुदोल्फ आपल्याक काय हे करना. तूं कोण हांगाचो रुदोल्फ MLA हे ते आपल्याक ताजो फूल सपोर्ट आहा. सो गुंडाराज चल्ल्या कशें दिसना. गुंडाराजूच न्हय पळय मरे सगळ्यांनी पळयलां मरे. डे लायटीन जर डे ब्रॉड लायटीन जर एक एक्टिव्हिस्ट आनी एक गव्हर्मेंट सर्वंट ही जर मारूं शकता जाल्यार कॉमन मनीस. आनी ऑर्डर जाल्या ते दीस कोर्टाक ऑर्डर जाल्या आनी आज ऑर्डर ओपन जाल्या तेन्ना तो अटॅक करता म्हणजे पळय तूं. वांगडा थंय 2-3 जाण आशिल्ले ते धांवले. हय तो योगेश तिगाडे तो हेजो तो ह्या कोर्टाच्या ऑर्डरीन घातला पळय आमी तोच मनीस. तुम्ही केस केन्ना घातलेली ती केस 18 घातली पूण ही ऑर्डर 4 मेक पास जाल्या आज अपलोड जाल्या. जेन्ना म्हणला की इम्प्लीड मिस्टर योगेश विश्वनाथ तिगाडे अँड शैला बेला मिस्ता ही ताजी बायल दिसता मिसेस. रिस्पॉन्ड इश्यू नोटीस टू न्यूली एडेड तिगाडी इन एडिशन रेग्युलर मोड न्यूली एडेड हे ताका स्पीड पोस्ट बीन घालचाला. मॉर्निंग द पेटिशनर एपेरिंग हांवें वचून तांकां सांगलें 58(1) अशें भरला आनी फोटो दाखयलेले कोर्टाचे. गव्हर्मेंट एडवोकेट पेटिशनर प्लेस्ड ऑन रेकॉर्ड द फोटोग्राफ तेजे सगळे सिव्हिल सर्टिफिकेटाचे दाखयलेले. मेर्शेच्या आदोगादान ताका हांगा स्टॉप वर्क आनी हें केलां तें दिल्ले आनी SDMचे दिल्ले. कोलवा एका सांत पिरायेच्या चल्याक पट्ट्यांनी मारलो म्हणून अनाथाश्रमाच्या मॅनेजरान पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. मजगती कोलवा पुलिसांनी एके धाडीत 560 ग्राम वजनाचो गांजा जप्त केला. गांजा बाळगोवपी नागालँडच्या डेव्हिड लोदाक कोलवा पुलिसांनी धरला. कोलवा पुलिसांनी कोलवेच्या व्हॅलेंटिना लिटल हेवन आश्रमात रावपी एका 15 वर्सां पिरायेच्या चल्याक पट्ट्यान मारिल्ल्याच्या आरोपा खाला
अनाथाश्रमाचो मॅनेजर वेनेली पाकिनोच्या विरोधात गुन्यांव दाखल केला. सर मायनर चाइल्ड कितें एब्यूज केस बी रजिस्टर केला. Yes, as today we received a complaint from Mr. Sagar Kumar from Naveli saying that his brother who was staying at orphanage Kolwa, 15 years old, taka their manager was assaulted by the manager of the orphanage, and accordingly we sent him for the medical and conducted the medical. And based on the complaint given by his brother, minor boy brother, we registered the offence immediately, and further investigation has been begun. कोलवा पोलिसांनी बिरेस्तारा सांज वेळार कोलवा फाटोणा गवंदळी वाठारात गांजा बाळगुपी डेव्हिड लोथा या नागालँडच्या तरणाट्याक धरलो. जप्त केल्ल्या पदार्थांचे वजन सुमार 560 ग्रॅम आसा. त्याचे मोल 56,000 रुपया जाता. सर ड्रग्स केस कितें तुमी एड्रेस केला. Today we have registered one NDPS narcotics case, and we received information from the reliable sources that one person is supposed to come at Kolwa to deliver some narcotic substances. Accordingly, we informed our superior. It is the information to the superior, and as per the directions from the high level, I formed my team and deputed in that particular area where the suspected things of NDPS to be dealing will. Then immediately my team, my PSI Anil Krishna and PSI Manjunath Vandamare, and along with the staff, they caught red-handed one person accused, namely David Lotha. He is from Nagaland, and we found in his possession a gram of ganja, 560 gram worth of 56,000. We conducted the Panchanama with them, conducted all the legal formalities, and brought him to the police station and placed under arrest. सर बीच पेट्रोलिंग आणि दुसरे क्रायम कमी करपाक कितें तुमी. This my area is approximately 30 kilometers stretch of the beach, and lots of tourists comes every day from all over India and also out of the countries also. Available staff जो आसा प्लस एडिशनल स्टाफ आमचो SP सिद्धांत सर, SP संतोष देसाईन जो आमकां दिल्लो आसा तेच्या प्रमाणे सगळो स्टाफ आमी पुलीस स्टेशनाच्या एरियेन ज्या जाग्यार आमचे लोक क्रावड चड आसा बेनावली कोलवा थंयसर आमी पुलीस डेप्यूट केल्ले आसा टू अवॉयड एनी अनटुवर्ड इन्सिडंट. हरमल भटवाडी ते हरमल जंक्शना मेरेनचो रस्तो हॉटमिक्स जावपाक लागला. देखून लोकां मदीं खोशयेचे ल्हार पळोवपाक मेळटा. फाटल्या पावसात भटवाडीच्या रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली. लोक बेजारले ते पळोवन आमदारान तात्पुरती डागडुजी केल्ली. आता हो रस्तो हॉटमिक्स जाता. देखून लोकांनी खोशी उक्तायल्या. पावसान न्हू लास्ट पावसान भरपूर ते रोडाची सामकी भटवाडी हरमल ह्या रोडाची एकदम हे जाल्ली, आनी आमी मागीर बाईक सांगून ते टेम्पररी बाईन ते मातशें हें करून दिल्ले, आनी आतां हॉटमिक्स जाता म्हणटकूच एक मातशी बरी गजाल. आनी एक आमकां एक रोड एक बरो हरमलच्यान एक बरो रोड मेळ्ळो. आणि सांगल्याप्रमाणे आम्ही प्रत्येक गावागावांत मेन रोड्स आहात, इंटरनल रोड्स आहात, ते हॉटमिक्सिंग घेतलेले आसात. आयज ह्यो मेजर रोड जो हरमलच्यान पेडण्या वचपाक ह्यो इम्पॉर्टंट रोड सगळ्यांक, आनी कोरगांव बॉर्डर टू तिट्या मेरेन हरमल तिट्या मेरेन ह्यो रोड हॉटमिक्सिंग जाता आयज. आणि खूप बरें दिसता की PWD डिपार्टमेंट तशेंच आमचे ऑनरेबल PWD मिनिस्टर तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मांद्रे मतदारसंघाचे उदरगत प्रत्येक टायमार आमकां सपोर्ट करतात. आणि पावसा पयलीं जे कमीट केल्ले हॉटमिक्सिंग जातले म्हणून त्या प्रमाणे आयज हरमलचो ह्यो रोड कितली वर्सां जाली पेंडींग आसलो, हॉटमिक्सिंग जावंक नासलें, रोड वायंडींग जावंक ना, ते आयज जाता. ड्रेनेज घेतलेले आसात, क्रॉस ड्रेन्स घेतलेले आहात, पयलीं रिपेरिंग केल्ले आहा, आनी आयज ह्यो हॉटमिक्सिंग टोटल कॉस्ट 6 कोटीचो आहा. 6 कोटीचो ह्यो एंटायर स्ट्रेच आमी हॉटमिक्सिंग आयज करतात. धन्यवाद म्हणटा आमच्या
पंचायतीकूय, कित्याक ते आमच्या पंचायतांनी जर आमदार आनी सरकार वांगडा आसात जाल्यार उदरगतीची कामां इजी आनी स्मूथ जातात. आयज तेंच्यांनी एंटायर हरमल पंचायतीन फूल सपोर्ट दाखयला आमचे कडेन आनी ते प्रमाणे आमी कमिटेड आहात हरमलच्या उदरगती खातीर, डेव्हलपमेंटा खातीर. जमनीच्या मालकीच्या दाव्या संबंधात BPS क्लबाच्या अर्जाक सामाजीक वावुरपी सावयो कुतीनून हरकत घेतल्या. क्लबान सर्वेक्षण नोंदी सयत आपल्या नांवान जमनीचे मालकी हक्क हस्तांतरीत करपाचो अर्ज केला. अर्जात क्लबान आपले म्हणणे घट करपाक 1952 वर्साचे गॅझेटी सयत हेर डॉक्युमेंटांचो उल्लेख केला. पोरणे गॅझेट आनी डॉक्युमेंटाच्या आदारान जमिनीची मालकी कशी हस्तांतरीत करूं येता असो प्रस्न सावयो कुतीनोन विचारला. हे पुराय प्रक्रियेचेर पालिकेन सुस्पश्ट आनी पारदर्शक जाप दिवची सावयो मागता. आज हो आमचो जो इश्यू जावन आसा म्हळ्यार कन्सर्निंग BPS क्लब. आतां BPS क्लब सगळ्यांक खबर आसा, जस्ट लायक BPS क्लब इवन MCC क्लब जो आसा, MCC ग्राउंड जो आसा, हे सगळ्या आख्या मडगांवकारांक जगभर खबर आसा की हाका मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक नातें आसा. ते ओरिजिनल ओनरशीप म्युनिसिपालिटीचे म्हण कितलेशे आमचे सिनियर लोक अजून पासून सांगतात. आज कितें जाल्लें आसा की BPS क्लब आतां न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट जाल्लो आसा. तांणी एक एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा बिफोर द इन्स्पेक्टर ऑफ लँड अँड सर्वे रिकॉर्ड्स. एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा की ओनरशीप जे रिकॉर्ड्स आहा, सर्वे रिकॉर्ड्स जे आसा ते BPS क्लबा नांवान कन्फर्म करचे म्हण. आनी डॉक्युमेंट्स कितें ताका डॉक्युमेंट्स लायतात की हें कितें म्हणटा ते गॅझेट 1952 एक कितें गॅझेट लायला की त्या टायमार तांकां तो हँड ओवर केलो. आनी बेस्ड ऑन दॅट एप्लिकेशन आनी जे डॉक्युमेंट लायल्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाकूय बी पार्टी केल्ली आहा तातूंत आनी हियरींग दवरला ऑन 11 मे. आतां आमकां जाण जावपा जाय की हे कशे भाशेन हे इतलो प्रायम लँड आसा तो ट्रान्सफर करपाक शकतले ते बेस्ड ऑन द गॅझेट. कित्याक जेन्ना इवन सपोज गव्हर्मेंटान एक लँड दिल्लो आसा जाल्यार एक नोटिफिकेशनाचे लँड ओनरशीप जायना. ते ग्रांट आसता ऑर म्युनिसिपल कावन्सिलार रेजोल्युशन केन्ना गेल्लें आसता तें जाय आसता. जायते भाशेन डॉक्युमेंट्स आसता आनी त्या कारणाक लागून आमी डिसायड केल्लें आहा की आमी ह्या केसी भितर इंटरवेनर जावचे म्हण. आनी त्या प्रमाणे आमी हांवें एक एप्लिकेशनूय फायल केल्लें आसा की आमकां इम्प्लीड करचें म्हण ह्या मॅटरा भितर आमी इंटरवेन जावपाक सोदता म्हणून. आनी कित्याक म्हणल्यार कित्याक मेन म्हणजे जाल्यार आतां सगळ्यांक खबर आहा BPS क्लब जावं हे क्लब जे आसा ते कितलेशे कमर्शियल एक्टिविटी करतात आनीक मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक तरी काय ₹1 मेळना तितून दोनूय लुकारांतल्यान. आनी जेन्ना हे लँड आज ट्रान्सफर करपाक एक मागतात, कन्फर्मेशन करपाक मागता आपल्या नांवान आनी तें जाल्यार वीथ वन डॉक्युमेंट की हँड ओवर केल्लो म्हण गव्हर्मेंटान. सो हेजेर पयलीं सद्या सिद्ध जाता हो एक टायमार गव्हर्मेंटाचो लँड आशिल्लो. समजा हे दीस इज क्लियर कट. म्युनिसिपालिटी तो रिकॉर्ड सोदपाक गेलो जाल्यार लोकांक घाम येता की तो फायलच मेळना, दोनूय फायल मेळना सांगपाक जाय. कशे भाशेन डिसअपियर जाता की एक टायमार आसलो फायल आज ना जाता. सो हितून कितें तरी फाटल्यान जायत शिजता अशें आमकां दिसून येता. आनी एक इंट्रस्टींग हें म्हणल्यार कितें जो एप्लिकंट आसा योगीराज दिगंबर कामत हो प्रेसिडेंट BPS क्लबाचो हाणें एप्लिकेशन घातला आनी एड्रेस संद्रीत हॉटेल म्हणटा आय मीन संद्रीत अपार्टमेंट्स एड्रेस दिला. समजला 401/1 संद्रीत अपार्टमेंट सावजात रोड मालबाट मारगांव गोवा. आमी जाणा ते प्रमाणे BPSचे रेजिस्टर्ड एड्रेस आहा BPS क्लब. समजा हे एड्रेस केन्ना चेंज जालें तें आमकां खबर ना. सो हितून आमकां आनी तितलें सस्पिशियस जाता कित्याक जेन्ना आमकां खबर आसा इतलें जे रियल एस्टेट मडगांव जाता व्हड प्रोजेक्ट जे आसा कोणाचे कितले सुमार हात सगळ्या हातून आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा, मडगांवकारांकूय खबर आसा. अशी कितें मेंबर आसा सगळे बरे डिग्री रेप्युटेड सगळे आनी सगळे वळखीचेच. तांचे कडेन आमकां वायटपणां करपाची म्हणजे कितें हेजो पळय मेन हेतू कितें आसा इलेक्शन. आतां मेन इलेक्शन आसा न्ही एक वर्सान तर ते आतां लागींचे लागीं ह्यो असल्यो सगळ्यो चळवळ चलोवपाच्यो कितें तरी अशें घडोवन हाडपाचें मागीर सावयो बाबान बोळा करपाचो आनी मागीर लोकांक ताचे प्रती वायट करपाचें. आतां ते सगळे BPS क्लबाचे मेंबर वायट जातले अशें ताका दिसता पूण कोण वायट जावपा ना. सगळ्यांचें आमकां हें आसा पूण मडगांवकारांक सगळ्या मडगांवकारांक हो सुचोवपाक सोदता की आपूण कितें तरी करपाक सोदता आनी हो येवन बॉम्ब मारता आनी सगळे पाड घालता. पण तशें न्ही, कितें करता तें न्ही अक्लेम कर. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. 30 मेक वेर्णा कोंकणी साहित्य संमेलन जावपाचें आसा. देवनागरी, रोमी, मल्याळम, कन्नडा आनी अरेबीक अशा 5 लिपयांचे प्रतिनिधी विचार मांडटले.
कोंकणी मोगिनी ह्या निमतान कोंकणी मायचे वेंगे दिवचे. कॅनडी आफनसून उलो मारला. 30 तारखेर वेर्णा कोंकणी साहित्य महासंमेलन जावपाचें आसा. सकाळी 9 ते सांजे 5 मेरेन विविध विशयांचेर चर्चा जातली. एक भाषा एक लिपी पॉलिसी कितली फायद्याची कितली लुकसाणेची. रोमी राजभास कायद्यात घातली, स्कुलांत लायली जाल्यार कोणाक लुकसाण कोणाक फायदो जावं येता. संस्कृतायेंतल्यान एकवट अशा विशयांचेर चर्चा घडोवन हाडटले अशें ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचो अध्यक्ष कॅनडी आफोन्सोन सांगलें. म्हाका खुशी भोगता तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण करूंक पयलेच फावट आमी घडोवन हाडला इतिहासीक साहित्य कोंकणीचें साहित्य आनी सांस्कृतीक महासंमेलन हे जातलें 30 तारखेर गोवा स्टेट हुड्डे रेटझिंगर एसी हॉल वेर्ना गोवा. हे महासंमेलन घडोवन हाडपाक आमचे डेलिगेट्स पांचूय कोंकणीक 5 लिपयो आसा. देवनागरी, रोमी, मलयालम, कन्नडा आनी तशी पर्सो अरबीक. हे 5 लिपयांचे संस्था आनी 5 लिपयांचे डेलिगेट्स गोंयांत येतले हे संमेलनात भाग घेवंक. हे संमेलन जातलें सुरू जातलें सकाळचे 9 वरांचेर आनी सोंपतलें सांजेचे 5 वरांचेर. हे संमेलनांत बरे कोंकणीचे साहित्याचे विद्वान 3 विशयांचेर भासाभास करतले. कोंकणी लागतात ते विशयांचेर म्हणल्यार साहित्य अकादमीन एक पॉलिसी घडलेली आसा. एक भाशेक एकूच लिपी, 1 लँग्वेज 1 स्क्रिप्ट पॉलिसी कितली फायद्याची आनी कितली लुकसाणाची जाल्या. दुसरो आमचो मुद्दो आसतलो रोमीचेर. रोमी इस्कॉलांत घातल्यार कोणाक लुकसाण जाता, हो राजभास कायद्यान घातल्यार कितें कोणाक उणें जातलें. आनी तिसरें आमी कल्चरल संस्कृतायेंतल्यान एकवट हे तिसरे पॉयंटाचेर डिस्कशन जातलें. ते भायर ह्या संमेलनांत खास करून एक बरी खुशालकायेची खबर म्हणल्यार बाबेरीक ओझारियो एक कोंकणीचो फ्लॅग डिझायन केल्लो आसा. तो आमी गोंयांत म्हणजे कॉमन फ्लॅग कसो एडॉप्ट करतले त्या दिसाक. तेच परी कोंकणीचें नॅशनल एंथम सद्याक आतां चालू आसा बरोवपाचें आनी तेवूय आमी ते दीस लॉन्च करतले. कोंकणीचो फ्लॅग बावटो आनी कोंकणीचें एंथम ते दीस आमी हे 30 तारखेर आमी हे करतले. हांव मागतां त्या भायर कॉलेजीची भुरगीं पॅरिशुटाची भुरगीं दुसरी ग्रुप्स आतां तेंची कल्चरल तुमकां कॉम्पिटिशन दवरलें आसा ताका ते वाटेन तेंचोय तुमकां ती जिवाड दवरतली. हे म्हजो उलो सगळे गोंयकारांक ते दिसाक एक दीस तुमी कोंकणी माये खातीर एक कोंकणी मायेचे वेंगेंत हो दीस तुमी थारावचो, फ्री दवरचो आनी येवचें. आमी तुमचे पासून सगळी बंदाबस्त केल्ली आसा. सकाळचो ब्रेकफास्ट, दनपारची जेवण, सांजचें परतून टी एंड स्नॅक्स. सो तुमी भिवपाचीच कसली गरज ना. वास्को पावसा आदली कामां चल्ल्यात. स्वतंत्र पथाच्या गटाचेरूय कामां पालिकेन हातात घेतल्या, पूण लोक गाडयो पार्क करून दवरत आशिल्ल्यान कामांत आडमेळी येतात. लोकांनी सहकार्य करचें असो उलो नगराध्यक्षान मारला. वास्कोच्या 2 मुखेल रस्त्यांचे ब्युटिफिकेशन आनी ड्रेनेजीचें काम चल्लां. 4 ते 5 दिसांत हें काम पूर्ण करपाक पळयतात, पूण लोकांनी रस्ते कुशी कारी पार्क करून दवरिल्ल्यान थंय काम करपाक आडमेळी येतली. हें मतींत घेवन थळावो आमदार दाजी साळकार आनी नगराध्यक्षान लोकां कडल्यान सहकार्याची अपेक्षा दवरल्या. गटारचें काम आतां जालें एक म्हयनोभर चालू जाल्लें आसा आनी ब्युटिफिकेशनाचें काम जें स्वतंत्र पथ तुमी आमी ऑलरेडी सांगलेलें तितूनसून आयज गटराचें काम चालू आहा. पूण खंय तरी आमी आयज इन्स्पेक्शनाक येयलें गटराचें काम मातशें स्लो जालां. स्लो कित्याक जालां म्हणजे त्या कारणान आमी येयलेले हांगा प्रॉब्लम कितें जाला तांकां एक पूण लायन घेवंक मेळना. कित्याक मदीं मदीं लोकांची घरां आसा, फ्लॅट्स आसा म्हणून ते वाटेर तांकां मदीं मदीं सोडूंक पडटा. पूण आमी आतां थोड्यांक रिक्वेस्ट केला बाबा हे 5-6 दीस तुमकां एक 10 दीस तरी तुमी तुमच्यो गाडयो ऑपोजीट सायडीक दवरा. कित्याक आमकां फूल लायन ती एकूचदां करपाक जाय. कित्याक नाजाल्यार पावसूय लागीं पावलेलो आसा म्हणून बेगीनच्या बेगीन काम करपाचें आमच्याय मनान आसा. पूण खंय तरी तुमकां त्रास जातले, पूण हे फुडें तुमच्या भितराकूच बरें. कित्याक हो गटार हांव नको केन्ना कितले वर्सां जाल्लो आनी तो गटर कसो जालो तो तुमकांय खबर आहा. पूण आमी जो करता ते तुमी पयला बाबा स्टील घालून करता, मातसो असो सादर करना. म्हणून मोर दॅन 20 by 30 years हो एकदां गटर मारलो येतलो
पूण खंय तरी लोकांनी मातसो खंय तरी बाबा आपणाचे गाडयो बिडयो आसा ते सायडीक लावन काम करपाक दिलें जाल्यार बेगीन काम जातलें. इवन आमी तांकां नायट मारल्या पण चलता पूण काम बेगीन जावपाक जाय कित्याक पावस लागीं पावलो ना. आमी हो स्वतंत्र पार्क आनी FL गोम्स रोड दोनूय ब्युटिफिकेशन जाल्यार 1 म्हयनो पयलीं स्टार्ट केल्लें आनी ती पयली आमी घेतल्या ती म्हणटा ती ड्रेन स्टॉर्म वॉटर ड्रेन. आज आमी हांव आनी चेअरपर्सन इतल्याच खातीर इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले की आमचे मनसून बेगीन येता म्हणजे आमकां 1 म्हयनो मनसूनचा खातीर उरला आनी आमकां दिसलें की काम मातशें हांगा स्पीडअप करपाक जाय. सो त्या खातीर त्या प्रोजेक्ट इंजिनियराक आपोवन तांचे सगळे सुपरवायझराक बी आपोवन आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलें आनी तांकां सांगलां डे नायट करून ही हांगच्यान रेल्वे स्टेशन पर्यंत पयली एक ड्रेन फिनीश करा म्हणून बिफोर द रेन्स. एंड दॅट इज वाय वी हॅव कम टू रिक्वेस्ट ऑल म्हणजे स्वतंत्र पार्काचे दामोदर देवळाचे ह्या सायडीन कोण रावतात म्हणजे नाना बांदेकर, पारकोट, मणेरकर ह्या सायडीन पळय रोटलीकर आसा थंय ह्या सायडीन कोण रावता तांणी सगळ्यो आपल्यो गाडयो काडून मातशे भायर दवरच्यो कित्याक पीस मिल काम करपाक पॉसिबल जायना. आज हांगा पडलें फाल्यां ताका पडलें ताका भायर वचपा जाय अशें जायना म्हणून आमी तांकांय रिक्वेस्ट करपा आयिल्ले की आयच्यान एक 2-4 दीस गाडयो मातश्यो तुमच्यो ह्या सायडीन दवरा कित्याक आयच्यान रातच्यान ते फोडपाक लागतले. टोटली वी आर ब्रेकिंग टील जानसिया अपार्टमेंट्स आनी एकाच टायमाक 1-2 दिसां भितर हांगा ड्रेन घालून ती कवर करतले सो दॅट वर्क बिकम फास्टर. पावस केन्ना येत कळना सो पावस आयलो आनी मागीर आमचें तरी पूण काम चालू आसा अशें जावपा येना आनी सायड बाय सायड मागीर आमी पावसान फुटपाथीचें काम स्टार्ट करतले. सो वी हॅव जस्ट कम टू इन्स्पेक्ट इन रिस्पेक्ट टू म्हणजे गाडयो भायर काडपा खातीर तांचे आयच्यान रातच्यान मातशें डे नायट करतले ते लोकांनी मातशें तांकां कॉपरेट करचें कित्याक पावसाक आमकां फ्लडींग हांगा जावपाक नाका आनी फ्लडींग जावपा ना जाल्यार वेवस्थीत ड्रेन जावपा जाय. फॉर द फर्स्ट टायम वी हॅव सीन द क्वॉलिटी ऑफ ड्रेन्स इन वास्को वॉट वी हॅव डन हियर इन दीस ही सामकी नंबर 1 क्वॉलिटी म्हणटा तशी आमी हें केल्या म्हणजे टोटली म्हणजे फुडलो 25 वर्साचो विचार करून ही सगळे ब्युटिफिकेशन वर्क चालू आसा. सगळ्यांनी सपोर्ट करो इतलेंच हांव सांगता. गोवा हेरिटेज फेस्टिवल सालिगांवां सेगीत 3रे फावट जाता. ल्हान सावन वेवसायांनी ह्या फेस्टिवलाचो लाभ घेतलो. गोवा हेरिटेज फेस्टिवलाच्या उक्तावणाक शिवोलचे आमदार डिलायला लोबो, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, खासदार सदानंद शेट तानावडे, म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजान हजेरी लायिल्ली. सालिगांवांत 3रे खेप जावपी ह्या फेस्टिवलांत गोंयचे कलाकार, टॅक्सीवाले आनी ल्हान उद्योजकांक आस्पावन घेतल्यात अशें सालिगांवचो आमदार केदार नायकान सांगलें. ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटेजी हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी थर्ड टायम गोवा हेरिटेज फेस्टिवल आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सालिगांव गांवांत दिलो. म्हाका दिसता एवरी इयर बऱ्यान बरो म्हणजे एवरी इयर इट बिकम्स बेटर एंड बेस्ट म्हणटा पळय तसो हो 3rd आमचो हेरिटेज फेस्टिवल आमी सेलिब्रेट करता. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ही हेरिटेज कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तशीच सालिगांव म्हणटा ती एक हेरिटेज विलेज. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी मांडोवी नदीच्या कांठा वयल्यान सुरवात जाता आनी हितून सगळ्यो म्हणजे हितून चर्चीज आसा, हितून बरी बरी देवळां आसा, हितून फोर्ट आसा, हितून बीच केकदोळे सारको कोको बीचा सारके बीचीज आसा. हांगा सामकी हिरवीगार शेतां आसा. हांगा सगळें कितें जाय एक हेरिटेज विलेज जावपाक एक हेरिटेज कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपाक ह्यो सगळ्यो पोर्चुगीज घरां ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. आनी हेरिटेज फेस्टिवल हे सुद्दां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आमच्या माहिती दिवस चर्चीच्या सुंदरशा चर्चीच्या सामकाराक. आनी हे सगळें आसतना हो जो वाठार ही आमी गेटवे ऑफ ऑल दी बीच बेल्ट म्हणटा ह्या वाठारांतल्यान जर गेले जाल्यार सगळे नामनेचे बीच आसा. कलांगूट, बागा, अंजुना, आरपोरा, वागोतोर ह्या वाठारांतल्यान वता. सो म्हाका दिसता एक बरो जागो आनी उपकार ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराचे की आमकां हो वेन्यू तेंच्यांनी 3rd टायम दिलेलो आसा म्हणून. आमची जी स्टॉलां तुमी पळयता जितून चणेकारांची, खाजेकारांची, पॉटरी, आमचे कोंकणी लायब्ररी आतां फाल्यांच्यान म्हणजे आयच्यान फाल्यांच्यान तुमी पळयता आसतले हांगा कोंकणी फिल्मां ती आमकां पळोवपाक मेळटली. आमकां ट्रेडिशनल डान्स पळोवपाक मेळटले. नामनेचे सिंगर आमकां पळोवपाक मेळटले. स्पेशल परफॉर्मन्स म्हणून सुदेश भोसले ते सुद्दां गोंयकार ते आमकां पळोवपाक मेळटले. आनी हे सगळें करता आसतना एवरी टायम एक क्वेश्चन मार्क येता की गोंयच्या फेस्टिवल इव्हेंट जाता तेन्ना भायरचे हे कित्याक. सो ह्या फावटी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर आनी आमी विचार केलेले की ही स्टेज जी आसा ही गोंयकारांकूच दिवची म्हणून. आनी तेकाच लागून सगळे जे बँड्स आसा चडशे मॅक्सिमम 90% बँड जे आसा हे गोंयचे आसा.
जे फॅशन शो आता हे आमचे सालिगांवचेच निनोस्का ते परफॉर्म करतले, होस्ट करतले. आणि आमचे इव्हेंट जे आसा बँड आसा ते सुद्धा सगळे सालिगांवचे आसा. सो सगळे गोंयकारांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की ह्या स्टेजीर येवन परफॉर्म करपाक लागून आनी आपलो टॅलंट दाखोवपाक लागून. आनी हे करता आसतना म्हाका दिसता आमचे गोंयकार, आमचे टॅक्सीकार भाव आसूं, हॉटेलकार भाव आसूं, ह्या सगळ्यांक हेजो फायदो जाता. आमच्या सरावंडींग ही सगळीं स्टॉलां पयल्या, ही सगळीं स्टॉलां आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपान आमी दिलेली आसा. आनी म्हाका दिसता तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की गोवन कुझीन हांगा सगळ्यांच्या फुड्यान हाडपाक. आनी आमी जे म्हणटा घरगुती आनी सामकें ऑथेंटीक गोवन फूड तुमकां ह्या सगळ्या स्टॉलांचेर पळोवपाक मेळटलें. पूण केदारान सविस्तर पर्यटना खातीर कितें आस्पाव आसा, कितें करपा जाय आनी आमी कितें करता आनी सालिगांव मतदारसंघा खातीर तो कितें करता तें सांगलें. सगळे फेस्टिवल पयलीं पणजे जाताले. हेरिटेज म्हण, फूड फेस्टिवल म्हण, वायन फेस्टिवल म्हण, फेस्टिवल उलो मार आनी पणजे जाताले. जेन्ना हो सरकार आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आयलो आनी टुरिझम खातें म्हाका सांबाळपाक दिलें तेन्ना एक हांवें डिसायड केलें की पणजे कित्याक आसपा जाय, भायर कित्याक न्हय, बाकीच्या गांवांक लाभ कित्याक मेळचो न्हय. पर्यटन म्हणजे आमी जेन्ना टुरिझम प्रमोट करता आमी देशी विदेशी लोकांक पर्यटकांक हांगा आपयतात आनी ते समज खरे तरेन आमी गोंय पळयतले जाल्यार एक वाटेन सन्स एंड सी आनी दुसऱ्या वाटेन गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणजे आमचे गांव, हिंदलँड, इको टुरिझम हे पळोवंक जाय. एक वाटेन आमचो कल्चर, हिस्ट्री, हेरिटेज, ट्रेडिशन जाल्यार एक वाटेन दुसऱ्या वाटेन आमचो एडव्हेंचर, वेलनेस अशे कितलेशेच आमचे गोंयान आसा जे आमी केन्ना दाखोवंक पावना आनी उलोवंक पावना कित्याक तितलेच पुरते आमी उलयता जितले लोकांक जाय तितले. जेन्ना भायर भोंवून येता तेन्ना कळटा तांचे कडेन कांयच नासता पूण ते दाखोवपाचो प्रयत्न करता की आनी ते मार्केटींग अशें करतात की तांकां आमकां दिसता थंय टुरिझम बेस्ट म्हणून. पूण गोंया आमचे इतले आसा आनी तरी आमी दाखोवपाचो जो प्रयत्न करता तरी आनीकूय करपाक जाय. सालिगांव जेन्ना आमी उलयले हेरिटेज फेस्टिवल तेन्ना केदार नागलो की हेरिटेज फेस्टिवल आमी सालिगांव हाडया. हेरिटेजा खातीर सगळें आशिल्लें हांगा आसा आनी हांगा कित्याक न्हय काय म्हणून. सो पयल्या वर्सा आमी ट्रायल म्हणून आमी सुरवात करया म्हणून सांगलें. पूण पयल्या वर्सा ज्या तरेन केदार आनी पूर्ण टिमीन आपलो विचारधारा मांडली, सगळे टीम वर्क केले, सगळे एकठांय केले, डॉमेस्टीक इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट जाले, ताणें मागीर म्हज्या कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी हो आतां हेरिटेज फेस्टिवलचो 3रो वर्स जरी जालें एवरी इयर टू इयर हेरिटेज फेस्टिवल सालिगांव मतदारसंघान ह्याच वाठारांत जातली. फेस्टिवल करतकर एक वाटेन टुरिस्टांक पळोवंक मेळटा आमची कल्चर, आमचे हेरिटेज, आमचे ट्रेडिशन. दुसऱ्या वाटेन जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप असतात, आमचे लोकल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपी भुरगे असतात, युवा असतात, वेगळे वेगळे क्षेत्रांत आसूनी तांकां हांगा आपले एक चान्स मेळटा आपले पदार्थ दाखोवपाक, बिझनेस आपलो वाडोवपाक. आनी हो 3 दिसाचो बिझनेस करता आसतना ती बिझनेस करता ती करताच टुरिस्टांकूय घरचें जेवण कितें गोंयकारांचें तें आस्वाद घेवपाक मेळटा. म्युझीक, कल्चर, बाकीचो परफॉर्मन्सीस करता आसतना गोंयकारांक हांगा चान्स मेळटा. आनी अशा तरेन हेरिटेज फेस्टिवल हांगा जाल्यार रापणकाराचें फेस्त मांद्र्यां, जाल्यार फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल मडगांव, वायन फेस्टिवल कोलवा अशे वेगळे वेगळे तरेन पूर्ण गोंयभर विविध फेस्टिवल वांटून त्या भागांत टुरिझम इन्क्लुझीव करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.